तेगा जाणां चलयांक घरकामाक म्हणून आग्रतावन आपोवन व्हरतना जुलय 25 तारखेर दोगा जाणां सिस्टरांक छत्तीसगडाच्या दुर्गा रेल्वे स्टेशनान अरेस्ट केला. आसीसी सिस्टर्स ऑफ मेरी इमॅक्युलेट ह्या धार्मीक मेळाची सिस्टर प्रीती मेरी आनी सिस्टर वंदना फ्रांसीस केरळा मुळाची जावन आसून तांचे सांगाता पयन करतल्या सुकुमान मांदवी हाकाय पोलिसांनी कैद केला. ह्या चलयांक मतांतर करतात आनी विक्र्याक व्हरतात म्हणून स्थळी बजरंग दळ मुखेली रवी निगम हाणें दिल्ल्या दुराक लागून पोलिसांनी ह्या सिस्टरांक कैद केला. पूण मेळाच्या धर्म भयणींनी हो आरोप तिरस्कार केला. ती चलयो कांय भुरगीं न्हय, 18-19 वर्सांची जावन आसून तांचे तावन बरपीनिशी बरोवन घेतलेले उपरांत आनी वडिलांचे अनुमतेन तांकां कामाक आपोवन व्हेल्लें जावन आसा म्हणून कोवेंताच्या एका सिस्टरान कळयलां. त्या चलयांच्या कुटुंबदारांनी उलोवन म्हळां की तांकां कामा खातीर व्हेल्लें सोडून दुसऱ्या खंयच्याय कारणा खातीर न्हय, घरच्यांच्या परवणगेनीच तांकां व्हेलां. रायपूर DSCन ह्या विशीं उलोवन सिस्टरांक बेस्टेन्स कुडायला. तीं घरकामा खातीर चलयांक आपोवन व्हरतालीं आनी तीं निरपराधी म्हूण कळयलां. हे घडीत जायत्या राजकीय चर्चेक कारण जालां. काँग्रेस मुखेली आनी लोकसभेंत लीडर ऑफ दी ऑपोजिशन राहुल गांधीन कठीण उतरांनी ह्या घडिताचें खंडन करून हें भारताच्या धार्मीक स्वातंत्र्याचेर केल्लो हल्लो म्हूण कळयलां. विरोध पार्टीच्या सद्यांनी सोमारा दिसा पार्लिमेंटा भायर प्रतिभटन करून सिस्टरांक बेगीन सोडच्याक आग्रो केलो. छत्तीसगड मुखेलमंत्री विष्णुदेयो साय हाणें सांगलां कानुना प्रमाणे ह्या घडिताची तनखी जातली. ह्या विशीं तुमची अभिप्राय कितें? कमेंट बॉक्सार कळया.